गोयचे टुरिझमाचे ब्रँडिंग करपाचे सरकाराचे यत्न चल्ल्यात। हे खातीर 3 ब्रँड एम्बेसेडरांचे नावान प्रस्ताव आयल्यात। एक सचिन तेंडुलकर, दुसरी दीपिका पादुकोण आणि तिसरी सैफ अली खान आणि करीनाची जोडी। हे तिगातलो एकलो कोणय हे ब्रँडिंग करतलो। पर्यटनाची 15% वाढ जातली असो पर्यटन मंत्र्याचो अदमास। तो म्हणटा 1250 चार्टर्ड फ्लायटी येतल्यो। टुरिझम डिपार्टमेंटाकडे प्रपोजल आसा पण अजून फायनलाइज जाल्लो ना। दीपिका पादुकोण कोण तरी हिंचो सुद्धा प्रपोजल आमच्याकडे आयिल्लो आसा की ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून गोंया खातीर काम करपाक तिका इच्छा आसा। आमचे जे एम्पॅनल एजन्सीज आहा ताज्या कडल्यान कितके कोण लोवर्स दिवंक शकता हेजो विचार करचो पडटलो। गव्हर्नमेंटान प्रपोजल मागलेली काय ना येयले आसा प्रपोजल आयले गव्हर्नमेंटान। सरकारचें म्हणणें आसा की सचिन तेंडुलकराकूय घेवप, परत आपले सैफ अली खान आणि तेजी करीना कपूर हांचे कडल्यान हांचे सुद्धा प्रपोजल आयल्या। जे आमकां 1025 पर्यंत जे हे जाला तातूंत आनीक नाच जाल्यार 250 पर्यंत चार्टर्ड आनीक वाडयता म्हटलां। ओन्ली 15% म्हणजे 5% जो आमी आतां 4.5 ते 5 म्हटला पळय तो ओवरऑल 15% वाडटलो। इतले मजगती नव्या शेक धोरणाक शेकवाल्यांनी येवकार दिला। मात अणभवी शेकवाले आनी नव्या शेकवाल्यांचे विभागणेचे प्रमाण बदलचे म्हूण ते मागतात। शेकवाले शुक्रारा मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे। एका वर्सा परस चड अणभव आशिल्ल्या 90% शेकवाल्यांक शेक घालपाक दिवचे अशी तांची मागणी। आणि तितून कितें केल्लें आसलें कॅटेगरी केल्ली आसलेली आमी सांगले ती कॅटेगरी आमकां नाका, वी डोंट वॉन्ट दॅट कॅटेगरी, दॅट इज डुईंग मोर हार्म दॅन गूड। एक कॅटेगरी केल्लेली आहा की आतांच्या पॉलिसीन की 60%, 20% आनी 10%। नाव वी हॅव गिवन अ डिफरंट प्रपोजल। दुसरो दिला सांगून की एक 3 वर्सांची 2 वर्सांची आनी एका वर्सा कर म्हणून। एटलिस्ट इन दीस थिंग आय हॅव द होप, म्हाका होप आहा की फुडल्या वर्सा तरी म्हाका ह्या वर्सा तर मेळना जाल्यार फुडल्या वर्सा हांव परतून एप्लाय करतलो म्हणून। कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो आसलो। अणभवी शेकवाल्यांक लायसन दिवपा विशीं तरतूद मातशी बदलूंक जाय म्हूण ते मागतात। मायनर करेक्शन इज ऑन पर्सेंटेज, 90% आनी 10% हे मागता ते। आनी आनीक प्रपोजल येयला सीएमा कडेन ते 60 ते 40 करचे म्हणून। सो दॅट वील बी बायफर्केटेड और वी वील कम टू 90-10 हाव इट वॉज अर्लियर। सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे प्रुडंटा खातीर। साश्टी नावेली सरकारी मुळावे स्कूल चलता ते रुमाचे भाडे शेनवार मेरेन फारीक करतले अशें दक्षिण गोंयचे शिक्षण उपसंचालकान सांगला। रेंट रिन्युअल सर्टिफिकेट दिवपा खातीर PWDक सांगला अशेंय ताणें सांगलें। ताचे वेल्यान रुमाच्या मालकान क्लासी उक्त्यो केल्यो। भाडे दिवंक नाशिल्ल्यान मालकान क्लासींक कुलूप मारिल्लें। कांय दिसा फाटीं नावेलीची ही सरकारी मुळावी शाळा अकस्मात बंद केल्ली। ही शाळा चलता भाड्याच्या रुमांनी। रुमाच्या मालकान शिक्षण अधिकाऱ्यांक सांगनासतनाच रुमाक कुलूप मारलें। रुमाचे भाडे दिवंक नाशिल्ल्यान ताणें रुमाक कुलूप मारिल्लें। शिक्षण खातें शेनवार मेरेन भाडे फारीक करतले अशें शिक्षण उपसंचालक म्हणटा। ताजे जे कितें ड्यूज जे आसात ते पयलीं ताजे क्लियर करपाचे आनी त्या प्रमाणे आमी अकाउंट्स डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन ते क्लियर जातले अशें आमी पळयतले। आनी आज किंवा बाय सॅटरडे म्हणजे फाल्यां पर्यंत ताजे पयशे जे कितें आसा ते थ्रू ECS ताजे अकाउंटाचेर वतले। इट इज जस्ट रेंट रिन्युअल सर्टिफिकेट, इट इज नॉट लीज एग्रीमेंट, रेंट रिन्युअल। सो वीच वे हॅव ऑलरेडी instructed the PWD to assess the rent from May 2013. कितलो ड्यूज आसा म्हणजे? I think it's around 48,000 or so. बिल्डिंगेचे 5 वर्सां खातीर रेंट रिन्युअल सर्टिफिकेट दितात, पूण रुमाचो मालक मॅथ्यू कॉर्नेरो म्हणटा फक्त एका वर्सा खातीरच रिन्यू करतलो। रुमाची परिस्थिती साप्प बरी ना, ताका लागून रेंट सर्टिफिकेट 5 वर्साचें नाका अशें तो म्हणटा। मात ही गजाल तो कॅमेऱ्याचेर उलयना। शिक्षण खात्यान रुमाचे भाडे दिता म्हूण सांगिल्ल्यान रुमाच्या मालकान क्लासी उक्त्यो केल्यो। ह्या शाळेच्यो क्लासी सध्या दुसरे कडेन चलतात। रिपोर्टर समीर भट प्रुडंटा खातीर। फोंड्या उपरांत म्हापशा आनी पर्वरे सिवरेज टँकर दिवपाची घोशणा PWD मंत्री सुदीन ढवळीकारान केल्या। फोंड्या पालिकेक सिवरेज टँकर दिला। लोकांच्यो सेप्टीक टाकयो रिकाम्यो करपा खातीर हो टँकर वापरतले। फोंड्या वाठारांतलो सिवरेजाचो प्रस्न सोडोवपा खातीर शुक्रारा पालिकेक सिवरेज टँकर दिला। हे कार्यावळीक 14 नगरसेवकांतले फक्त 5 नगरसेवक आनी लागींच्या वाठारांतले सरपंच आनी पंच आयिल्ले। नगरसेवक येवंक ना म्हूण तातूंत राजकारण काय ना, कामाक लागून येवंक मेळ्ळें नासतलें अशें PWD मंत्री म्हणटा।
लोकांक खाजगी सिवरेज टँकर परवडनात म्हूण फोंड्या, म्हापशा आनी पर्वरे सिवरेज टँकर दिवपाचे PWDन थारायला. फोंडेकारांक सिवरेज टँकर दिवचो, पर्वरकारांक सिवरेज टँकर दिवचो आनी म्हापशेकारांक सिवरेज टँकर दिवचे आनी त्या खातीर 4 टँकर आमी घेवपाचे थारायले. कारण आज सर्वसामान्य मनशाक 2,500 रुपये दिवपाक परवडना सेप्टीक टँक खाली करपाक. फोंड्या शारा खातीर सिवरेज वेवस्था करपाचो यत्न चल्ला अशें आमदार लव मामलेदारान उलोवन दाखयले. सिवरेज कॉर्पोरेशना मार्फत सिवरेज सिस्टम फोंड्यान कार्यरत जावची म्हणून त्या खातीर बजेटान प्रोविजन केले. फक्त सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान अजुनूय थोडे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जावपाचे उरले, ह्या खातीर उरला. तरी पूण येता त्या ह्या वर्साच्या एंड पर्यंत फोंड्यान सिवरेज सिस्टम सुरू जातलो अशी म्हाका खात्री आसा. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विवेक प्रभू. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.